CCP Mayor Uday Matkekar has said he and Panjim MLA Babush Monserrat still stand by their decision to shift casinos from Mandavi. However, Mayor claimed that in the wake of COVID situation, many businessmen from Panjim have phoned him to renew the trade licenses of casinos for at least 2 years so that they can also get some business. At present, 3 casinos have applied for trade license renewal. However, the licenses are kept on hold, Matkekar claimed. Meanwhile, the SGPDA chairman Wilfred Disa has stated that he met the chief minister regarding building a wholesale market since the existing market is 25 years old, does not have a shed, and center government will give rupees 50 crores to build it on a 60-40 basis. Casino, 3 casino ne apply kala renewal khatir trade license. म्हणजे हांव आमचो लिडर बाबूश मनसरात जेचो हांव ताका रिप्रेझेंट करतां आणि आमचे स्टँड जे पयली स्टँड आसले की कॅसिनो ट्रेड लायसन आमी रिन्यू करचे न्ही म्हणून त्या स्टँडाचेर आमी अजूनय आसा आणि ते तीग जाणांचे हे हांवें होल्ड दवरला जवळ जवळ त्यांच्या 3 जाणांचेच म्हणल्यार 25 लाख आमकां रेवेन्यू म्हणजे आमकां आज जर तांकां ट्रेड लायसन दीत आमकां 25 लाख आमकां रिन्युअलाचे आमकां रेवेन्यू येता. प्रॉब्लेम किदें आसा की आमी आमचे स्टँड पयलीं पासून आमी सांगलां की आमी कॅसिनोवाल्यांक आमी ट्रेड लायसन रिन्यू करचे ना आनी आमचे स्टँड आसा की कॅसिनो हांगचे व्हरचे कॅसिनो आमी कार्ड सांगलां कॅसिनो बंद करचें म्हणून आमी जावं आमच्या भविश्यान केन्ना म्हणून कॅसिनो कार्ड म्हणून बंद कर म्हणून सांगू ना. आतां तेतून आनी एक हें जालां आनी कॅसिनो शिफ्ट करपाक आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर मायकल बाबान सांगिल्लें आमकां तेन्ना की आपूण एक एक करून 2 तरी सद्द्या आमकां हांगातल्यान हें व्हरता गेल्या वर्सा पूण तें जालें ना लोकांचें थंय ऑब्जेक्शन आनी तें म्हणून तें जालें ना. आतां कॅसिनो सद्या तरी बंद आसा पूण एक केन्ना तरी तें स्टार्ट जातलें. हांव लोकांचे तेन्ना एक इशू आसलो कितें लोकांक पार्कींग मेळना फुटपाथी लोक खंयच्या खंय पार्क करता घरांतल्या लोकांक भायर सरूंक मेळना लोकांक त्या खातीर आमी पे पार्कींग केलें आमी नायट स्कॉड केलें आमी टोईंग वेहिकल म्हणजे जे कोण खंयच्या खंय पार्क करता आमी ती एक शिस्त हाडली पयली आमी ज्यो खंयच्या खंय फुटपाथीर बायकी लायताल्यो गाडयो खंय लावन वताले ते आमी रातचे उद्दा रावून 12-1 पर्यंत सुद्दां जाल्यार सुद्दां आमी टोईंग करूं लागले खंय तरी एक शिस्त लागली आनी ते मातशें कमी जालें. आतां जालां कितें पणजेचे बिजनेसमॅन आसा पळय बरे बरे बिजनेसमॅन म्हणटा कितें की तुमी पयला कोविडा खातीर म्हणटा आतां 6 मार्केट 6 पणजेन सारके जे 20 वर्सां पयली मार्क पणजे बंद पडटाली 6-7 तशी 6 उपरांत पणजे बंद पडटा तेन्ना तुमी कॅसिनो बंद करूं नाका कित्याक कॅसिनोचेर टॅक्सीवाले हॉटेल जावं ल्हान दुकानां जावं आनी कोण कोण अशें एक एक एका हेजेर सगळी बिजनेस चलता तो तुमी बंद करत जाल्यार कोवीड सोंपून फाल्यां कोविडा भशेनूच तेज्या पेक्षा पास्ट परिस्थिती जातली पणजे म्हणून एक आमी सगळ्यांनी मान्य करूंक जाय की गोवा हें टुरिस्ट स्पॉट टुरिजमा शिवाय आमी पयला टुरिजम ना जाल्यार गोंयान तशें कांय ना. तुमी पयला आतां खंय सगळे बिचीस कशे हें पडल्या ते सारके म्हणजे कोण ना टुरिस्ट बिजनेस बंद पडला आज जवळ जवळ आमकां 30-35 लोकांचे आमकां कॅन्सलेशन आयलां शॉपां पणजेची गिरायक ना म्हूण तांकां भाडें दिवंक परवडना आमकां जे आमी रावताले ट्रेड लायसन आमचें रिन्यू जातलें म्हणून ते आज कॅन्सलेशनाक आयल्या अशी परिस्थिती आतां फायनान्शियल पोजिशन सुद्दां आमचें सगळें हारलेलें आसा आनी हेतून कितके जाणां म्हाका फोन करून हें केलां बिजनेसमॅनांनी पणजेच्या बरे बरे बिजनेसमॅनांनी की तुमी थोडे तेप तरी तुमी एक हें कॅसिनो आनी 2 वर्सां तरी कॅसिनो तुमी ट्रेड लायसन तुमी रिन्यू करा आनी तांकां बिजनेस करून घेवन न्ही जेणे करून आमचें सारकें पोट भरतले कित्याक हे सगळे हे कोविडाचे हेतून सगळे जाण जाम जाल्ले आसा बिजनेसमॅन आनी हे सगळे विचार करून हांव एक आमच्या भितर एक विचार करतलो आनी कितें तरी एक फायनल डिसिजन घेतले सद्या तरी हांवें हें होल्ड दवरलां तेंचे आमी सद्या तरी हांव ट्रेड लायसन तेंचे रिन्यू करतलो ना. आमी आज सीएमा वाडयल्ले आमगे होलसेल मार्केटा लागून ही मार्केट डिवलप करपा जाय हे आतां सद्या बेश्टे लँड आहा कांय ना शेड ना कांय ना आनी पावस येयलो जाल्यार खोबीचें जालें जाल्यार तांकां प्रॉब्लेम जाता आनी आतां ही मार्केट बांदल्यार 20-25 आसताली तेन्ना ती लोक नुस्तीकार आहाय ते भाशेन ट्रेडर आहाय ते भाशेन तें चलताली पूण आतां ट्रेडर चड जाले लोकूय चड जाला आनी थिंग सारकें कंजेशन जाता ताका लागून आतां आमी डिसिजन घेयला की डेवलप करपाक तिंगा कन्स्ट्रक्शन करपाक आनी आमी पयली GSIDC जे प्रपोजल काडलो GSIDC एस्टिमेट केल्लो ग्रावंड क्लास 1 होलसेल फीश मार्केट आनी ते प्रमाण तें चलतालें तेन्ना आमी हें घालूं ना आयस प्लांट घालूं ना कोल्ड स्टोरेज तेजें आसना मागीर आतां आमी डिसिजन घेयलां ती कोल्ड स्टोरेज करपाक आयस प्लांट घालपाक आनी थ्रू सेंट्रल फंड आमी करपाक वताय
सेंट्रला गवर्नमेंट फंड आसा 60% सेंट्रल फिशरीज डिपार्टमेंट दिता 40% गोवा गवर्मेंटान पळय तेजी आमी तो प्रपोजल घालो ताका लागून आमी PDA MS हांव आनी तेचे आमगे फिशरीज मिनिस्टरूय येयलो तेजे GSIDC आशिल्ले आनी आमी तें आतां डिसिजन घेयला हेजे तो प्लॅन करपाक प्लॅन करून ही मार्केट बांदपाक कितलो एस्टिमेट कॉस्ट जातलो रफली एस्टिमेट कॉस्ट हिंगा ते सँक्शन करता 50 crores एटलिस्ट मिनिमम ओर मॅक्झिमम 50 crores सँक्शन करता का एस्टिमेट आसपाक जाय तेचो आमी 50 crores तितून फ्लोर जाता ते करताय आमी 10,000 एरिया आसा ती आनी C1 आसा 300 FAR आसा ताका आमकां जाय ते FAR यूज करूंक मेळटलो फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट विलियम रॉड्रिगीस पॅन्शन.